अपोज करपाक लागून हांव हांगा रावलो ना, कारण हो रोड इतलो बरो जाला, सगळो रोड जातकीच हें परत हांगा खणप विच इज नॉट एक्सेप्टेड. जर तर तुमकां हो करपाकूच जाय आशिल्लो जाल्यार रोड करचे पयली एक म्हणून सगळें काम काबार करून हो करपाक जाय आशिल्लो. खंयच्याय एंट्रंसाक जर हो आतां एंट्रंस आसा, एक येता पणजेच्यान रोड, दुसरो येता फोणेच्यान रोड, कोणाचें हें जेपा सर्कल आसता तें बरें कोण डिजायन करून कितें तरी बरें कितें करता, हो एंट्रंसाकूच हो फोणारो म्हणल्यार कोण येवन हांगा पडपाचो. आनी सकाळचे येस आनी लोकांचे भुरग्यांचे एग्जाम्स, म्हजीय भुरगीं खंय तरी स्कुलाक वता, सकाळचे येता आसतना हांगा तुमी मुद्दम येवन पळोवपाक जाय कशें मॅस आसता दनपारच्यान सकाळचे. मॅस आसून पसून आनी तातूंत आनी हो फोणारो, म्हणल्यार हांगा हें डब्बल मॅस जाल्लें आसा. काल पयर हेपा सिग्नलूय रिप्लेस केल्लें आसा, सिग्नलूय चालू ना, म्हणल्यार ताका चालू करपाक मेळना, पोलीस म्हणटा तें चालू करपाक मेळना कारण हाका लागून. सो हें कितें, हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इट, देर शूड बी अ ऑथॉरिटी हू इज रिस्पॉन्सिबल. आनी म्हजो आनी एक क्वेश्चन आसा, जर तर हो जर तर रोड जर तर केला आनी आतां जर तर पडला जाल्यार हाजे उपरांत हो वेळटकीर हांगा परत रोड जातलो काय कितें, हो म्हजो क्वेश्चन तुमकां सगळ्यांक. सो ऑथॉरिटीन PWD आनी रोड्सान हांकां रिप्लाय आमकां करूंक जाय, कित्याक आमी हांगचे लोकल सिटिजन, आमी हांगा रावतात, प्रॉब्लेम फेस जाता आमकां. सो हो इश्यू जो पळय आसा हो बेगीन सॉर्ट आवट करचो. आनी जर तर तुमी हांव रोड हें कंप्लीट करतले जर तर हो फोणारो जावं मुखार पळय तें जर तर मुखार गेलो थंय आनी दोन फोण मारल्या तें जर तर तुमी कंप्लीट करतले जाल्यार तुमी करपाक कांय प्रॉब्लम ना, म्हजो ऑब्जेक्शन कांय ना, पूण रोड जो पळय आसा तो परत करून दिवपाचो हो इतलोच आमकां एश्योरंस. पण हो एक्सिडेंट प्रोन झोन असो दिसता? हय एब्सोल्युटली इट इज एक्सिडेंट प्रोन झोन, कारण इन द हार्ट ऑफ द सिटी, एंट्रन्स ऑफ द सिटी हो येदो व्हडलो फोणारो जर तर म्हाका एक्सिडेंट प्रोन झोन. एक टायम कितें जातात पूण कितें जाता बारीक मोठे एक्सिडेंट आसा ते जावन जर तांचे भितर कॉम्प्रमायज करतात, कित्याक पंचनामा करप हें करप म्हणल्यार लोकांक हें जाता. तशें दिसा एक ना दोन तरी हांगा बिकॉज ऑफ तिथे आसतात, पूण कोणाली मातशी गाडी लागली हें तें कॅज्युअलिटीज ना तशें व्हडलीशी, पूण कितें कितें कोणाली गाडी लागता झगडी जाता हें तें आसता. तें आतां इतलें बारीक जाता तरी पूण बंद जाता, कामूय चालू ना, बाबा तें केन्ना जातलें घेवूय आमकां कांय खबर ना. आतां भुरग्याचे एग्जाम स्टार्ट जावपाचे. प्रमोद, कितले टायम जालो फोंडार मारून दवरला? कमीत कमी 25-30 तरी जाले, कमीत कमी. आनी कशें फोंडार मारून दवरला पळोवपाक जाल्यार आतां काम बंद आसा, एक तुमी पळय आतां अशें जाता फाटले 22-30 जाले काम बंद, कोण न्ही एक जितो मुक्त हांगा कामगार कितें चाललो.